you gonna leave the vocal in, right? Cheer. Motherfuckers wanna act loco. Hit them up, numerous shots with a fofo. Backs wanna turn them popo. Smoke them like cocoa. Fuck rap, coke by the boat low. Fuck that on the run by a gun high when I close. Let pole do some got clothes. Stop your bullshit, Glock with the full clip. Motherfuckers better duck when the pool spit. One shot can make a nigga do a full flip. Seen a nigga laying a shot when the pool hit. Hey, my high you. No niggas wanna buy you. You see me, I wanna fuck for free. Like I got Nelly. Niggas ride, make you feel it inside your belly. If it's tight, get the KY jelly. All night, get you wide up beside the telly. Side to side till you say, Jay-Z, you're too much for me. A little bit of loneliness, a little bit of disregard. Handful of complaints, but I can't wait. I did before. Don't turn your back on me. I won't be ignored. हय मम्मी उलय हय 15 मिनटांनी पावता हांव हय आसात सगळीं बरोबरच हां बाय बाय किदें जालां हें म्हाका तर फूल रेंज आसा मम्मी डॅडी खंय गेल्या इट्स ओके रिया रिलॅक्स अरे पप्पाक फोन करून तो गाडी धाडपाचो आशिल्लो म्हाका प्रकाशाचो नंबरूय ना म्हज्या कडेन किदें करूं हांव रिया यो हांव तुका घरा सोडटा दुश्यंत आसूं आमी पळयता अरे ना ना तो म्हज्या घरा लागींच रावता हिल ड्रॉप मी अदरवायज आमी कितें करपाची हांव एक काम करता हांव ताका अरे नाका हिल ड्रॉप मी आम ऑल ओके नो ना जाल्यार हांव पावतकीच तुका मेसेज करता ओके ओके उप्स ए राव राव म्हाका स्कॉलर भुरग्याक मेळूंक जाय Hey. Hi. What's the matter? Any problem? काय ना हे पळय रिया म्हाका दिसता प्लीज यार आता वाज हाड नाका फाल्यां मेळया ओके बाय तू पिसावला रे तुवें ताका इतल्या राती ताच्या बरोबर कशें धाडलें हांवें धाडलें मागीर तें आपूण जावन गेला हरशीं म्हणून तें एकदां थारायतकूच केन्ना कोणाचें आयकता तूं मरे चड शाणो तूंय चड शाणो तूंय पियाला कितें ताजे वयलो राग म्हाजेर काडनाका आसूं तें सोड तुवें घेतल्या हांवें हय हांव पियांचें दिसता तुका एकदाच्या घरा चल चल मेळया आनी इतलो सिरियस राव नाका आतांच 12 जाले मरे आमची ओके ओके बाय बाय अरे यार तुवें म्हाका सांगूंक कित्याक ना केन्ना सांगपाचो तुका पावयतकूच दुश्यंताचो फोन आयलो हांव तसोच हॉस्पिटलांत धांवलो आनी मागीर रिया घेवन ताच्या घरा गेलो ह्या सगळ्या बोवाळान रातचें एक जालें आनी तुका फोनूय केल्लो जाल्यार तूं म्हणून कितें करपाचो तूं म्हाका कसली निमता दिवं नाका तुवें ताका ताच्या बरोबर धाडलें हेंच बेजीक चुकलां तुजें थँक्स
हांवें आतां इतलें करून चूक म्हजीच तुजीच चूक. बरें तें सोड, हांव 11 वरांचेर रियागेर पावता, तूंय पाव. ओके. आनी बाय द वे तूं असो सायको भशेन कित्याक वागता कालच्यान? कसलो त्रास जाता तुका? हांव मेळटकच सांगता तुका. ओके बाय. हां बाय. म्हाका कित्याक सांगता? तुवें पळयलें म्हाका तो कसो करतालो तें? म्हाका मात्तूय कळुना. म्हणजे हाय हाव आर यू? च्या? कांताबाय नाका. काँग्रॅट्स आ रिया, जालें न्ही सेलिब्रेशन? सॉरी. म्हाका कित्याक सॉरी म्हणटा? आनी तुवें घरा कितें सांगलां? सांगलें कितें तरी. वा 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 वालोर आ. ना आतां फुडली पार्टी केन्ना आसा तुमची? श्रीराज प्लीज यार. अरे यार तूं. अरे वॉट प्लीज यार? आनी तूं हांसू नाका रिया, ह्याच खातीर तुमच्या सेलिब्रेशन्सांक येवपाक आवडना म्हाका. आनी हें कितें चल्लां? 12वी जालें म्हूण कोण व्हड जालें आमी? आय एम एक्स्ट्रीमली सॉरी. ए आतां तुजें चड जालें आ. नकू. एक मिनट, कालच्यान प्रॉब्लेम कितें तुजो? तूं असो झेंप्या भशेन कित्याक वागता? हे पळय, सोरो न पिवप हें तुमकां झेंप्या फंगणाचें दिसता जाल्यार रावंक जाय म्हाका झेंपाचें समजा. चे, सोरो न पिवप हो तुजो चॉयस आसा. फेर इनफ. आनी एज इट इज आमी कितली म्हणून पियिल्ली आशिल्ली? कितें? एक ना जाल्यार 2 पॅग. एक वा 2 पॅगां? आगो रिया, ह्या 1 वा 2 पॅगांनी कितें जावं शकता हें समजना तुमकां? अरे श्रीराज चिल, हें सगळें तूं पर्सनली कित्याक घेता? घेतलो हांवें सगळें पर्सनली. ताजो म्हाज्या जीवना कडेन संबंद आसा. आनी तेंच म्हाका आयज तुमकां सांगपाक जाय म्हज्या बापाय विशीं. 10 वर्सां जालीं ताका. म्हजो बापूय मनोहर गडकरी एक हुशार इंजिनियर आनी एक व्हडले कंपनीन जनरल मॅनेजर आशिल्लो. ताजे हुशारीक लागून कंपनीक फायदो जालो आनी ताका सोशल गॅदरिंगांक आनी मिटिंगींक सदांच वच्चें पडटालें आनी अटेंड करच्यो पडटाल्यो त्यो पार्ट्यो. आनी असल्याच पार्ट्या वेळार ताका पियोवपाची संवय लागली. इल्ली इल्ली संवय ही वेसन जालें आनी आमची देंवती कळा सुरू जाली. म्हजी आवय ह्या सगळ्याक वाजली आनी तिणें पार्ट्याक वचपूच बंद केलें. पूण म्हजो बापूय वचत रावलो. ताका सदां कोण ना कोण आपयतालो, कोण ना कोण लागतालोच ताका. मागीर घरा येवन ती झगडी. म्हज्या आवयन ताजी वागणूक जायती वर्सां सोंसली. ती आनी कोणाक सांगतली आशिल्ली? पूण एक दीस म्हज्या आवयन हे सगळे बापायक सांगपाचे थारायले. हे कितें चल्ला तुजे? तुवें पियोप सोडटलो काय ना? तुजे आमचेरूय लक्ष ना आनी कामाचेरूय ना. आनी सदांच पार्टेचे तमाशे चालू आसात न्हय तुजे? प्लीज तू म्हाका शिकोव नाका. ह्या सोऱ्याक लागून तुजे प्रमोशन उरला मरे. शट अप. हू आर यू? हा, तू कोण म्हाका शिकोवपी? तू चड शाणे समजता स्वताक? हा बाबा. यार म्हाका खंयच्यान ती हिम्मत आयली खबर ना, पूण ती अखेर नाशिल्ली. ती अखेरेची सुरवात आशिल्ली. म्हजो बापूय निश्काळजीपणान वागतूच रावलो आनी ह्या सगळ्याक वाजोवन आवयन सगळे आजेक सांगले. आनी दुसऱ्या दिसा आजो आयलो. याद दवर, हांव त्या दोगांकूय म्हज्या बरोबर घेवन वता. तूं सोरो सोडिना ते मेरेन हांव तांकां परती धाडचो ना. चलात रे. म्हज्या आवयन त्या उपरांत म्हाका व्हड कश्टान वाडयला, व्हड केलो. पूण म्हज्या बापायचो सोरो सुटूना रे. ताच्या कामाचेर परिणाम जावपाक लागला ताचो.
नोकरी गेली, रिणाक लागून घर विकचे पडले. अरे तुका सांगता, आयज माझा बापूय खंयच्या तरी काळखा चाळीन रावता असतलो, खंय ते म्हाकाय खबर ना. गेली 10 वर्सां हांव ताका मेळूंक पासूंक ना. ओके, तो आपल्या चुकीचे फारीकपण करता, पण ताज्या बरोबर आम्ही भोगला. खरेंच सांगता, म्हाका तुमचेर राग काडपाचो नाशिल्लो, पण तुमची ही सेलिब्रेशन खरीच सहन जायना रे म्हाका. आणि कारणा किदें जाव, फ्रेंड्स, स्टेटस सिंबल, फॅशन, पूण पहिलो पेगूच थरथरो हाडटा म्हाका, आणि मागीर जायना ते कंट्रोल. यार, आम्ही आताच कंट्रोल करूंक जाय. अशें काय ना, आर्ट्स घेवनूय जायते पर्याय आसात आमच्या कडेन. म्हाका तिसऱ्या लिस्टान का जायना, ऍडमिशन मेळ्ळें इंजिनियरिंगेन, टेन्शन ना. हे स्कॉलर, तूं ओगी सो? अरे ओगी खंय, रिलॅक्स जाला. ऍडमिशन मेळटकच व्हडलें टेन्शन गेलें तकले वयल्यान. टेन्शन तुका म्हणजे? हा सांग संकेत. हय हय जाली, हय हय. हा आतां किदें, आतां फ्री? फाल्यां ना, काय ना काय ना. पार्टी चलता, पूण कॉफी शॉपान असली जाल्यारूच, अदरवायज नो. शो ओके, सांग म्हाका केन्ना ते. हा सांग. ओके बाय. किदें काय ना.